સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ આસા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ આસા તુજા ત્યાં સપ્તા દૈવિક સ્પર્શ આમચા મગ્ન્યા દૈવિક સ્પર્શ આમચા કુટુંબ દૈવિક સ્પર્શ આમકા મેળતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ આમકા મેળતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધન્યા નવ્યા જીવન તુ આમકા ભરતા સમોગવર્ત સુસારા સુતાણે કેલ પાકી મનશાંક સળવણ દિવચા પૂતા કાપલ્યા ભેટો દિલ દેવબાપા સમોગવર્ત સંસાર સુતાણે કેલો સુસારા સુતાણે કેલો પાકી મનશાંક પાકી મનશાંક સડવણ દિવચા પૂતા કાપલ્યા ભેટોન દિલ્લો પૂતા કાપલ્યા ભેટોન દિલ્લો જે હાથો બારોન વર્ત મોગત બવર્ત મોગત વર્ત મોક્ત વર્ત મોક્ત ઉસ અંતરળા પ્રાસુસ વર્ત મોક્ત વર્ત મોક્ત ગુંડ સાગરા પ્રાસ ગુ વર્ત મોક્ત हंगसर संपलेल्या हरी एकल्या भुरग्यांच्या जिवितांत आव बापायचो वडिलांचो आनी वडिलांच्या जाग्यार कोण सक्कड येतात थंयचो नितळ अपूट निर्मळ मोगाचो अनुभव जावन दे हंगसर जमा असलेली आव बापाय तुमच्या भुरग्यांक तुम्ही खंयच्याय गडितांनी दुखयलां जाल्यार आयच्या दिसा सुमेतान बोगसाणें मागा शिस्त शिकोवची सण तुमच्या भुरग्यांक खंयच्याय संगतीनी तुम्ही बेजाराय दिल्या जाल्यार सोम्यसो मोग ताचे बोगसणें तुम्ही दाखोवंक ना जाल्यार आयच्या दिसा देवतान बोगसणें मागा आनी तुमच्या भुरग्यां पासत तांचे नांव काडून तुमच्या काळजांत थावन मागणें करा सोम्या म्हज्या लग्न जिवितांत तुवें म्हाका इतलें भुरगें फावो केलें ताचे हर एकल्यांचीं नांवां तुमी काडा देवा तुज्या विचित्र जाणवायेन तुवें आमकां पती पत्नीक एकवटावन आमच्या लग्न बांदांत भुरग्यांचे दिणें फावो केलें आमी तुका अर्गां दिता सबारां ती ल्हान आसात सबारां व्हड जाल्यांत आनी तांच्या फुडाराक तीं पावल्यांत
पूण हर एका वेळा काळा घडितांनी तुवें आमकां सांगात दिलोय आनी आमच्या भुरग्यांक बरें कन्न वागोवंक तांकां मोगाचो अनुभव दिवंक आमकां आवय बापाय जावन फावो केलें आमी तुका अर्गां दिता. तांचो फुडार आयच्या दिसा भद्रतेचो केला सोमिया तुका आमी अर्गां दिता. तांच्या जिवितांत आमचे थान मोग वाळासो केलाय आमी तुका अर्गां दिता. हांगासर आमी हर एकले जमो आसची आमी आमच्या आवय बापायक भुरगीं जावन आसल्या लाना कोणा सात भुरगीं तुमच्या दोळे दंपा आनी तुमच्या मम्मी डॅडी पसत आवय बापाय पसत ह्या वेळार मगा तुमचे दोनी हात तुमच्या काळजाचेर तुमी दवरा. मुगळा जेजू तुमच्या काळजांत पावन ते मगा तुमी उतरां उसारची खंयचीच गरज ना. मुगळा जेजू तुज्या विंचणार जाणवायेन आमकां कळीत नातिल्ल्या प्रमाणे मोगाची अपुरबायेची आवय बापाय तुवें आमकां फावो केली. आमच्या आवय बापायक आमी विंचूंक ना. आमी ह्या संवसाराक जल्मून येत आसतना ती कशी आसात, तांचें मुखामळ कशें आसा, तांचें रूप कशें आसा, उंचाय रुंदाय कितली आसा आमकां कांयच कळीत नातलें देवा. तरी तांच्या त्या लग्न बांदांत तुवें आमकां एक जागो दिलोय, आमकां नवें जिवीत तुवें दिलें आमी तुका अर्गां दिता. आमच्या आवय बापाय ते सकट संगती बऱ्यो नात, थोड्या संगतींनी ती कश्टतात, पूण तुवें तुजो मोग आमच्या आवय बापाय मुखांत आमकां दाखयलोय. बापा तुका जावं दे अर्का स्तुते होगळापणे महिमा. बापान पुताक संसाराक धाडलो जेजू मनशा रूप घेवन आयलो एकामेका समो करच्या मोगा मंदा मेंताणे दिलो. बापान पुताक संसाराक धाडलो जेजू मनशा रूप घेवन आयलो एकामेका समो करच्या मोगा मंदा मेंताणे दिलो वर्तो मोक्त वर्तो मोक्त वर्तो मोक्त संत्रळा प्रसूस वर्तो वर्तो मोक्त वर्तो मोक्त गुण सागरा प्रास गुण वर्तो वर्तो मोक्त सकाळ आमी आमच्या दोळे आमी परत धांपया. ह्या वेळार हांगासर जमलेल्या आमा समेस्तांच्या जिवितांत शिस्त येवच्या पसत डिसिप्लीन येवच्या पसत आमी मागया. ल्हाना भुरग्यांक आमच्या आवय बापायच्या ताब्यांत देवान आमकां दिल्यांत तुमी तुमच्या खंयच्याच भुरग्यांक विंचूंक ना आनी तांची डिजायन सयत तुमी करूंक ना. म्हाका जल्मनसो भुरगो भुरगें रुपान सुंदर आसूंक जाय, गोरें आसूंक जाय, काळें आसूंक जाय, लांब दीग रुंद आसूंक जाय अशें खंयच्याच आवय बापायन डिजायन करूंक ना. बगार सोम्याच्या मांडावळी प्रमाणे तुमच्या जिवितांत तीं जल्मल्यांत गोरीं या काळीं, लांब या मोठवीं, रुंद या बारीक कितें आसल्यार सोम्यान तुमच्या लग्न जिवितांत ह्या भुरग्यांक जल्म दिला. ह्या नेणट्या बाळांचें जिवीत शिस्तेन भरचे खातीर देवाची कृपा आमी मागया. कोण सकड हांगासर वडील आसात तुमचो एक हात तुमी वयर उबारा, तुमच्या भुरग्यांचो तुमी उगडास काडा. जावं परत ती मस्त पोकरी करतात, तुमी सांगले उतरां आयकनांत तांचेंच ती चिंतात आनी करतात. मुखार तांचें जिवीत कितें जाता म्हूण तुमच्या जिवितांत भिरांत भोगता, तरी तुमचो विश्वास त्या भुरग्यांक तुमकां तुमच्या जिवितांत पाठयलेल्या देवाचेर आसूं दी, त्या भुरग्यांची आनी तुमची सोडवण केल्ल्या क्रिस्ताचेर आसूं दी.
आनी पवित्रत्म्याच्या सक्तेन आमच्या भुरग्यांचे जिवीत बरें जावचे खातीर आमचे हात उबारून आमी मागया. तुम्ही कशें मागणें करचें हांव सांगना, बदलाक तुमकां तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत कितें मागूंक आसा तें कळीत आसा, तें तुमचे हात वयर करून मागा. जावंक पुरो ताणें शिक्षक बरी जाणवाय, बरी मोत, कुडीक भलायकी, सदांच पिडेंत आसा जाल्यार तांचे पासत भलायकेच्या देण्या पासत मागा. मस्त उपराळी आसात जाल्यार ताणें सकटांनी शांत जावचे पासत मागा. मस्त थंड आसात जाल्यार ताणें चुरूक जावचे पासत उमेद वत जावचे पासत मागा. जिवितांत मुखार कशें तांकां मेटां काडचीं समजवनात जाल्यार सोमया तांच्या वाटेर उजवाड फांकय अशें तुमी मागा. इगर्जेक मिसाक वसनात जाल्यार देवा तुजो मोग तांकां लाभय मागा. घरांत मागण्याक फावो ते परी चीत दिनांत मागनांत ह्या वेळार मागा. हरी एकली मागा. तुमच्यो गरजो तुमकां आनी तुमच्या सोम्याक कळीत आसात. भुरगीं व्हड जावन फुडार आशेतात, वावर आशेतात, बरें शिकप आशेतात जाल्यार त्या पासत ती मागा. हरी एकल्यांचें जिवीत बेसांवांनी भरोवन दी. तुमच्या भुरग्यांत हांव तुमकां बेजाराय बगल्या जाल्यार जावंक पुरो ल्हान आसतना तुमी तांचो विपरीत मोग केल्लो आनी शिस्त शिकोवंक ना, त्या वरवीं तुमकां आयच्या दिसा तुमच्या भुरग्यांत हांव आयकूंक मेळटा. बेजाराय तुमकां लाबता या तुमकां ती सांडून पयस आसात, तुमचो कांयच हुस्को दवरिनात, तुमकां करसाक पयशे दिनात, तुमकां पयस आश्रयांत घालन या कोणाच्या दुसऱ्यांच्या घरा दवरून तांची जबाबदारी ती पाळिनात जाल्यार त्या पासून ती मागा. तांच्या काळजांत उजवाड पडच्याक, जिवीत समाधानाचे जावच्याक. एकामेकाक भोगसाणे दिवच्या खातेपण आमी स्वीकार करच्या. आपल्या शिसांचे पाय धुवच्या, ताचे परी आमी जावच्या. एकामेकाक एकामेकाक भोगसाणे दिवच्या, खालतेपण आमी स्वीकार करतेपण आमी स्वीकार करच्या. आपल्या शिसांचे पाय धुवच्या, आपल्या शिसांचे पाय धुवच्या, ताचे परी आमी जावच्या. हात उबारून व्रत मुक्त भोवर्त मुक्त परंतळा प्रासूस व्रत व्रत मुक्त आमी आतां आमच्या काळजांत घेवया. हांगासर कोण सक्कड हजर आसात, ल्हाना वडां भुरगीं प्रायेचीं सक्कड हीं उतरां तुमच्या काळजाक वरा. एफेसगारांक बरयल्ल्या पत्रांत सव्या अध्यायांत चवथ्या वळींत सुमी आमकां सांग पावलाच्या मुखांत प्रेरण दिवन म्हणटा, बापायानो तुमच्या भुरग्यांक रागार जायशें चिडावचें न्हय, बगार तांकां बूत सांगून तांच्यो सुखी तिदवून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया. घडीभर ही उतरां आमच्या काळजांत जिरोवन दित. आमी आयच्या दिसा पाटींक घरा वेत आसतना आमच्या भुरग्यांक भोव मोलादीक नाजूक कितें दिवचें म्हण आमी चिंतांव जाल्यार ही उतरां आमच्या काळजांत रोंबोवन दित. तांकां बूद सांगून तांच्यो सुखी तितून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया म्हणटा पवित्र उतर. सोम्या आयच्या दिसा आमच्या भुरग्यांक आमी हेंस मागोवंक वेता. तांकां जाणवाय दी, तांकां बूद दी, तुज्या तत्वा प्रमाणे जियोंक तांकां कृपा दी. समेस्त आमी उबे रावया.
सकटांनी आमी उबे रावचे लनानी वडानी जाणवायच्या ग्रंथांत जी उतरां सल्मवरायान उसारल्ली तेंच आमी ह्या वेळार उसारूंक वेता. आमी हर एकल्यांनी मागचे पयल्यान पयले आमी सोम्याची स्तुती करया व्हडा ताळ्यान व्हडा संतोशान सोम्याक आमी अर्घां देवन स्तुती करया. ताचे उपरांत पवित्र उतरांतलीं हीं उतरां आमी दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरून सांगचे. ताचे घे पयले आमी सोम्याची स्तुती करया. हालेलुयाची गरजणी आमच्या बापा थंय पावून दे. हातांच्या काळजाचेर आमी दवरया. मोगळा जेजू सकाळ आमी सांगता म्हणया. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तुझ्या नावान, तुझ्या नावान, तुझ्या अमोलीक रक्तान, तुझ्या अमोलीक रक्तान विश्वास दवरन, विश्वास दवरन, प्रेरित जावन, प्रेरित जावन आम्ही आयच्या दिसा मागता. हंगसर जमो असलेल्या हरियका भुरग्यांचेर आमचेरी तुझी आशीर्वादा घाल. आमकां तूं पवित्र कर. अर्घां तुका सम्या जेजू. अर्घां तुका सम्या जेजू. होगळाप तुका सम्या जेजू. होगळाप तुका सम्या जेजू. स्तुती तुका सम्या जेजू. स्तुती तुका सम्या जेजू. वंदन तुका सम्या जेजू. वंदन तुका सम्या जेजू. आराधन तुका सम्या जेजू. आराधन तुका सम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. समस्त मी दिंबी गल्या जणवायच्या ग्रंथांत नव्या अध्यायात वळ 51:12 म्हणा सर. वळ 51:11 म्हणा सर. सल्मवराय जणवाये खातीर मागता. सकड आमी आमच्या दोळ्या दामप्या. आमच्या भुरग्यांक आमी सकड दिवंक शकता ह्या संवसारांतले बरे वस्तू जणवाय गिन्यान. पूण सर्वेस्पराची भिरांत जी जणवायचें उगम जावन आसा ती सम्य थावन येता. पवित्रात्म्याच्या देण्यांत थावन येता. त्या पासत आमी मागया. संवसारांतल्यो बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमकां तांकां सजावंक पुरो. पूण सोम्याक मानवांचे बरी तुमचें जिवीत जाल्यार तुमच्या भुरग्यांचें जिवीत बेसावांनी भरतलें. देखून ल्हाना तशें व्हडा हर एकल्यांनी ज्यो संगती सर्गींच्यो आसात ते आमचे थंय मेळच्या पासत भावार्थ विश्वास पातयेणी समजोणी मोग मैपास बोक्साणें ह्यो सकड सर्गींचीं दायजां आमची जावच्या पासत आमच्या भुरग्यांची जावच्या पासत सल्मवरायान उसारलीं तीन सुत्रां आमी ह्या वेळार उसारया. सकड आमी आमच्या दोळे दामप्या. आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. आमी केदो भुरगीं जावन आसल्या आनी आमच्या जिवितांत कोण भुरगीं आसात लना वडा भाव भयणी कोण सकड आमच्या जिवितांत आमच्या की लना दिल्यांत तांचो हर एकल्यांचो नांव काण उगडास काडया. दुसरें कांयच नाका. ते कितली व्हडा आसूं दीत कितली ल्हान आसूं दीत तुमच्या जिवितांत देवान तुमकां फावो केल्ल्या सकड भुरग्यांचो नांव काण उडास काडा. आनी सोमे लागीं मागा. तुवें आरंभतावन तयार केल्ल्या पवित्र तंबाचें प्रतिरूप कशें एक वेदी बांदूंक तुवें म्हाका आज्ञा दिली. तुजें सवें आसा तुजे सवें आसा जाणवाय तुजे सवें आसा जाणवाय तुजी कामांती वळखता तुवें संवसार रचलोय तेदना ती थंय आसली तुझ्या दोळ्यांक कितें मानता आनी तुझ्या आदेशा प्रमाणे कितें आसा तें ती समजता. आमचे हात आमी वयर बारया. तुझ्या पवित्र सर्गांत हांव तिका धाड
तुझ्या पवित्र सर्गत हांव तिका धाड. सकाळ आमी घट्ट तळ्यान तुझ्या पवित्र सर्गत हांव तिका धाड. तुझ्या पवित्र सर्गत हांव तिका धाड. तिणें म्हजे सवे आसूंक, तिणें म्हजे सवे आसूंक, आनी म्हजे सवे वावरूंक, आनी म्हजे सवे वावरूंक, आनी तुका मानता तें म्हाका शिकोवंक, आनी तुका मानता तें म्हाका शिकोवंक, तुझ्या वैभवाच्या शिंवासनांत हांव, तुझ्या वैभवाच्या शिंवासनांत हांव तिका पाठय, तिका पाठय. कित्याक, कित्याक ती सगळें जाणा, ती सगळें जाणा, आनी सगळें समजता, आनी सगळें समजता. म्हज्या कामांनी, म्हज्या कामांनी ती म्हाका, ती म्हाका शाणेपणान चलयतली, शाणेपणान चलयतली, आनी आपल्या महिमेन, आनी आपल्या महिमेन म्हाका रक्तली, म्हाका. हालेलुया, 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 हालेलुया. धाड समया तुझ्या जाणवायच्या पवित्रत्म्या, जाणवायच्या फळान हांगासर जमलेल्या हरियकल्याच्या जिवीताचे तुजें बेसांव घाल. क्रिस्ती जिवीत शगुणांनी जियोंक, ल्हान भुरग्यांनी त्यास क्रिस्ती मौल्यांनी वाडोवंक तुजी कृपा तूं पळटय. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचे थंय असले सर वायट पयस वचच्या खातीर आमी मागया. आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत खंयच्या संगतीत हांव आमी रक्षण आशेतांव ते सकाळ आमी ह्या वेळार मागया. आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत आनी आमच्या जिवितांत बेसांव वळच्या खातीर मागया. कितें तुमच्या भुरग्यांक तुमी दिवंक आशेतात, भावार्थ, जेजूची वळख, पवित्र उतरांची जाणवाय, ती सकाळच्या दिसा तांची जावं दे. भलायकी ह्या संवसारांत जिवीत फुडार बरोकन जियोंक जाय हाची कृपा समजणी ती तांची जावं दे. ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ನೀನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಗಿಡಿ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವ ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಗಿಡಿ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನ ತೊಳೆದು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಅಲ್ಲೇಲುಯ್ಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯ್ಯ
Alleluia. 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 ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು ಬಂಧಿತರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು ಬಂಧಿತರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ ಅಲ್ಲೇಲುಯ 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 ಸಮಸ್ತಮ್ಮೆ ದಿಂಬಿಗಲ್ಯಾ ಹೇಳಾರ ಚಕಿತೆ ಪವಿತ್ರಪಣ ಚತೆಲ ನಮ್ಮ ಕಮ್ಮಕ್ಕಲ ತಿಮ್ಮಕ್ಕಣಿ ಅಂಚತೆ ದೃಢ ರುಚಾಕ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮಚಿ ಕೃಪಾಮಿ ಮಾಗ್ಯಾ ಅಮ್ಕ ಪುವಿ ಸ್ನಾನಂತ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮಚೆ ದೇಣೆ ದಿಲ್ಲೆ ಆನಿ ತ್ಯಾ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮಚ ದೇಣೆ ಸಂಗತ ತಚಿ ಸರ್ವ ದೇಣಿ ಫಳ ಅಮ್ಚೆ ಜೀವಿತಾಂತ ಲಾನಸ್ತನಾಂಸ ಉಪ್ಜಾಶಿ ಕೆಲ್ಲಿ ತ್ಯೋ ಸಕ್ಕಡ ಸಂತಿಯಾಯ್ಚ ದಿಸಾ ಪರ್ತ್ಯಾನ ಘಟ್ ಜಾವು ದಿತ ದೃಢ ಜಾವು ದಿತ ಅಮ್ಸ ಭವಾರ್ಥ ವಾಡೋಂದ ಸಮಯಚೆ ಬೆಸಾವ್ ಗೆವಂಕ ಮಿವೆತಾವ್ ತಚಕಿ ಪೊಯ್ಲೆ ಹಂಗಸರ್ ತುಮ್ಚಾ ಭುರ್ಗ್ಯಾಂಕ ಕಂಚೆಯ ಬಲಾಯ್ಕೆ ನಿಮ್ತಿ ಸಮಸ್ಯೆ ಆಸಾತ ವೌರ ನಿಮ್ತಿ ಸಮಸ್ಯೆ ಆಸಾತ ಶಿಕ್ಪ ನಿಮ್ತಿ ಸಮಸ್ಯೆ ಕಂಚೆ ಆಸಾತ ಅನಿ ತುಮ್ಚಾ ಭುರ್ಗ್ಯಾನ ಯಾ ತುಮ್ಚಾ ಭುರ್ಗ್ಯಾನಿ ಕಂಚಾ ಸಂದಿಗ್ಧ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯನ್ ತಾಣಿ ಬಲಿ ಜಾವನ ಜೋ ಮನ ತುಮಿ ಆಶೇತಾತ ಜಾವ ಪುರ ವೈಟ್ ಸವಯಾಂಕ ಅಮಾಲ ಪಿಯೋಣ್ಯಾಕ ಬಿಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಅಸಲ ಕಂಚಾಯ ಸಂತಿಕ ತಾಣಿ ಬಲಿ ಜಾವನ ಜೋ ಮನ ತುಮಿ ಆಶೇತಾತ ಪತ್ಕಾಕ ಬಲಿ ಜಾವನ ಜೋ ಮನ ಆಶೇತಾತ ಅವುಗಡಾಕ ಬಲಿ ಜಾವನ ಜೋ ಮನ ಆಶೇತಾತ ते सक्कर तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत मेळचे खातीर जेजू लागीं मागा हांगासर दुसरी मागणी नांत तुमच्या आवय बापायची मागणी तुमच्या भुरग्यां पासत ते आयच्या दिसा समी वळखता कित्याक ह्या भुरग्यांक वागोवची जबाबदारी तुमच्या हातांत आमच्या समयानंस दिल्या समी लागीं मागा काल त्या काळजांत मागा तांचे जिवीत नंदन जावचे खातीर मागा समेचे बेसांव घेवंक आमी वेतल्या सगळ्या काळजान हो सुसमी आमच्या जिवितांत आनी आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत बेसांव घालून दे येद्या वडा सक्रामेंता ಸಾ
Sports.